आज खंयकुर्ती खांडेपार रुलींग पंचायतीचे मेंबर तुमकां जॉयन जालेले आसा. जॉयन्ड ते कशें आसा की भितर थोडे नवीन तांच्यांनी पंचायत घडयल्या, सगळे एकठांय येवन सगळ्या पार्टीचे एकठांय येवन तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या हाचेर तांच्यांनी नवीन पंचायत घडयल्ली आसा. म्हणजे मुद्दम आज भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयांत आज पयलीं ते मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे, तेच्या नंतर मागीर सायल मिनिस्टराकूय मेळून आयले, आनी आतां ते आमच्या प्रदेश कार्यालयान आयले. त्यामुळे आमी तेंच्या सगळ्यांचें फुलां दिवन तेंचें अभिनंदन केल्लें आसा आनी बऱ्या तरेन तेंच्यांनी पंचायतीचो विकास तो करचो. गव्हर्मेंट तुमचें आसा आनी जेन्ना पंचायती तुमच्या बरोबर सत्ताकडे कितलें बरें आसा डेवलपमेंटाक. न्ही तशें आसा की प्रत्येकाक दिसता स्थानीक ज्या वेळाचेर स्टेट रुलींग ज्या वेळार भारतीय जनता पार्टी आसा एखादी रुलींग ज्या वेळार करता त्या वेळार स्थानीक ज्यो पंचायती आसा ते सुद्दां तेंकां जर सरकारा बरोबर आसलें जाल्यार तेंकां विकास करपाक मातशें बरें पडटा. म्हणून तेंच्या तेंच्यांनी थारायल्लें आसा की ह्या सरकारा बरोबर आपण फुडें रावचें, म्हणून ते आज पार्टीच्या कार्यालयांत आयिल्लें आसा. सरपंच तुमी आयज बी जे पी बाराबर सांगात कशें पळयता डेवलपमेंटाक कितलें बऱ्याक पडटलें म्हणून. डेवलपमेंट सगळें डेवलपमेंटाचेर भर दितात आनी आमी करतलीं. जे आमचे सगळे वार्डान जे कितें डेवलप जावपाचें आसा तो आमी तेजेर जास्तीत जास्त भर दितले आनी डेवलप करतले सगळे मेंबर घेवन बरोबर. ओके सर, एक आसा तुमी ह्या सायडच्यान हाडपाक तुमचो हातभार खूब आसा, सो कशें पळयता तुमी. ना जेन्ना फटलो जो पंच आशिल्लो सरपंच आशिल्लो नो कॉन्फिडन्स येतकीर हांव कांय पंचा कडेन उलयलो आनी तांचे कडेन जेन्ना म्हजो डिस्कशन जालें तेन्ना हांवें तांकां सांगलें सरकार बी जे पीचें आसा तेन्ना खऱ्या अर्थान जर ह्या पंचायतीन डेवलॉपमेंट जावपाक जाय जाल्यार तुमी सगळे जर पार्टी बरोबर येत जाल्यार निश्चितूच बरो डेवलॉपमेंट जातलो. कारण स्किम्स खूब आसता पूण त्यो जर बी जे पीचे गव्हर्मेंट जर गव्हर्मेंट आसतना बी जे पीचो सरपंच आसा जाल्यार ताका डायरेक्ट एक्सेस आसता तो तितलो एक्सेसिबिलिटी किंवा पार्टीचो जो कितें कॅडर आसा तितूंतल्यान वेवस्थीत सगळे प्रोग्राम्स किंवा प्रोजेक्ट्स हे शेवट पर्यंत पावपाक मेळटा. सेंटराचे खुबशे प्लॅन्स आसता, स्किम्स आसता, स्टेटीचे स्किम्स आसता त्यो पंचायती पर्यंत व्हरपाक जाता ते खूब बरें जाता आनी डेवलॉपमेंट ही प्रायोरिटी दवरून सगळे पंचायत एकठांय आयल्या आनी आज म्हाका एक गजाल बरी दिसता आज सरपंचाचें इलेक्शन हें अनपोज जाल्लें आसा. सगळ्यांची गजाल लक्षांत आयली म्हणुनूच कोणीच फॉर्म भरूंक ना आनी अनपोज आज निवडून दिल्लें आसा ही एक बरी गजाल आसा. दीस इज अवर विक्ट्री आय वूड से आनी आय थिंक ऑल द तुमकां म्हाका दिसता की हितूंतल्यान तुमकां आनी फोंडा कॉन्स्टिट्युएंस पार्टी बेज वाडोवपाक बरें पडटलें. पार्टी बेज आसाच, पार्टी बेज हो आसाच पूण आनीकूय वायड स्प्रेड करपाक टू द रूट लेवल वचपाक आमकां आनीकूय उपकार पडटलें. कारण इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव हे आज आमचे कडेन आसा. फोंडा म्युनिसिपालिटी ऑलरेडी बी जे पी कडेन आसा, पंचायत जी आसा ती बी आज आमचे कडेन आयल्या. हाजे पयलीं आशिल्लो आमचो सरपंच पूण मदल्या काळांत मातसो नाशिल्लो पूण आतां परत एकदां आमचो सरपंच जालो आनी फोंडा कॉन्स्टिट्युएंसींतली म्युनिसिपालिटी एज वेल एज पंचायत दोनूय. मागीर टोटल कितले मेंबर आहा तुमचे? 11 मेंबर. तुमच्या कडेन कितले मेंबर आसा? आज आतां 7 मेंबर एक्टिव्ह आहे. आणि 7 बाकीचे 4? बाकीचे 4 जण उपास करून आहेत. उपास करून. ओके थँक्यू.